नमस्कार. आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज वाराणसीत सुमार 20,000 कोटी रुपयांचे 37 उदरगत प्रकल्प चालीक लायतले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज अस्तंत बंगालात IIT खरगपूरच्या 69व्या दिक्षांत सुवाळ्यात वांटेकार जातल्यो. चालू वित्तीय वर्सात फाटल्या 9 म्हयन्यांत भारताच्या अंतरिक्ष स्टार्टअपांत 1,000 कोटी रुपया परस चड खासगी गुंतवणूक जाल्या. तमिळनाडूत जायत्या सुवातांचेर व्हड प्रमाणात पावस. फुडले 7 दीस मोठ्या प्रमाणात पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. आनी खेळांत पयल्या खेलो इंडिया पॅरा सर्तीचो काल नवी दिल्लीत समारोप. हरियाणा 105 पदकांसयत पयल्या सुवातेर. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज वाराणसीत सुमार 20,000 कोटी रुपयांचे 37 उदरगत प्रकल्प चालीक लायतले. प्रधानमंत्री आपल्या संसदीय मतदारसंघात 2 दिसांच्या भेटेर आसात. प्रधानमंत्री आयज वाराणसींतल्या उमराह शारात नव्यान बांदिल्ल्या स्वरवेद महामंदिराचें उक्तावण करतले. तशेंच ह्या निमतान महामंदिराच्या भक्तांक ते संबोधीत करतले. उपरांत प्रधानमंत्री आपल्या मतदारसंघात सेवापुरी ह्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्या विकसीत भारत संकल्प यात्रेक वांटो घेतले. काशी संसद खेल सर्त 2023 ह्या खेळा कार्यावळीचे ते साक्षीदार जातले. तशेंच कार्यावळी वेळार वेगवेगळ्या सरकारी येवजण्यांच्या लावार्थ्यांकडेन ते संवाद सादपाचे आसात. सुमार 10,900 कोटी रुपया खर्चान बांदिल्ल्या नव्या पंडीत दीनदयाळ उपाध्याय नगर नवो भोवपूर समर्पीत मालवाहतूक मार्ग प्रकल्पाचे प्रधानमंत्री ह्या वेळार उक्तावण करपाचे आसात. बलिया गाझीपूर सिटी रेल्वे मार्ग दुपेटीकरण प्रकल्प आनी इंदिरा दोहरी घाट रेल्वे मार्ग गेज रुपांतर प्रकल्प अशा हेर रेल्वे प्रकल्पांचे प्रधानमंत्री उक्तावण करतले. नव्यान उक्तावण केल्ल्या फ्रेट कॉरिडॉरात प्रधानमंत्री वाराणसी नवी दिल्ली वंदे भारत एक्सप्रेस गाडी, दोहरी घाट माऊ गाडी आनी लांब अंतराचे म्हालगाडयो हांकां बावटो दाखयतले. तशेंच बनारस इंजिन वर्क्स कंपनीन तयार केल्ल्या 10,000व्या इंजिनाकय ते बावटो दाखयतले. स्मार्ट सिटी मिशन खाला पर्यटनाच्या म्हायती खातीर वेबसायट आनी युनिफायड टुरिस्ट पास प्रणाली प्रधानमंत्री ह्या वेळार सुरू करतले. मजगतीं काल प्रधानमंत्र्यांनी नमो घाटात काशी तमिळ संगमाच्या दुसऱ्या पावड्याचें उक्तावण केलें. काशी आनी तमिळनाडू मदलो संबंद भावनीक आनी सृजनशील आसा. काशी तमिळ संगम हो असो मंच जाला जाका लागून दोनूय प्रदेशांतल्या वेगवेगळ्या थरांक एकमेकांकडेन संवाद सादपाची संद मेळ्ळ्या अशें ह्या वेळार प्रधानमंत्री उलयले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयच्यान अस्तंत बंगाल, तेलंगणा आनी राजस्थान ह्या राज्यांच्या 6 दिसांच्या भोंवडेर वतल्यो. अस्तंत बंगालांतल्या IIT खडगपूरच्या 69व्या दिक्षांत सुवाळ्याक आयज राष्ट्रपती हाजीर आसतल्यो. उपरांत त्यो तेलंगणात सिकंदराबाद हांगाच्या राष्ट्रपती निलायमाक भेट दितली. राष्ट्रपती फाल्यां हैदराबाद पब्लीक स्कूल सोसायटीच्या शताब्दी सुवाळ्याक हाजीर रावपाच्यो आसात. दक्षिण भारतांतल्या वर्सुकी भोंवडेचो एक भाग म्हूण राष्ट्रपती हैदराबादाक भेट दितल्यो. बुधवारा तेलंगणांतल्या यादाद्री भुवनगिरी जिल्ल्यांत पोचमपल्ली हांगा हातमाग आनी विणकाम युनिट तशेंच मंडपाक त्यो भेट दिवपाच्यो आसात. कापड मंत्रालयान ताचें आयोजन केलां. ह्या निमतान विणकारांकडेन त्यो संवाद सादतल्यो. त्याच दिसा सांजे वेळार राष्ट्रपती सिकंदराबादांतल्या MNR एज्युकेशनल ट्रस्टाच्या भांगरा महोत्सवाक हाजीर रावपाच्यो आसात. आयतारा राष्ट्रपती निलायम हांगा वेगवेगळ्या प्रकल्पांचें उक्तावण करतल्यो. शुक्रारा त्यो निलायम हांगा येवकार मेजवानी दितल्यो. तातूंत राज्यांतले नामनेचे व्यक्ती आनी शिक्षण तज्ञ हांचो आस्पाव आसा. राष्ट्रपती शेनवारा राजस्थानांतल्या पोखराणांत फायरिंग अभ्यास पळयतल्यो. चालू वित्तीय वर्साच्या फाटल्या 9 म्हयन्यांत देशांतल्या अंतरिक्ष क्षेत्रांतल्या स्टार्टअपांनी 1,000 कोटी रुपया परस चड खासगी गुंतवणूक आकर्शीत केल्या अशें केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंग हांणी सांगलां. तांणी सांगलें की भारताची अंतरिक्ष अर्थवेवस्था आयज $8 अब्ज इतली आसा, पूण 2040 मेरेन ती जायत्या पटींनी वाडटली. आर्थर डी लिटल रिपोर्टांत 2040 मेरेन भारतीय अंतराळ अर्थवेवस्था $100 अब्ज मेरेन पावपाचो अंदाज व्यक्त केला अशें तांणी सांगलें. डॉ. जितेंद्र सिंग हांणी सांगलां की इस्रोन आतां मेरेन 430 परस चड परकी उपग्रहांचें प्रक्षेपण केलां. युरोपीय उपगिऱ्यांतल्या 290 दशलक्ष युरो परस चड आनी अमेरिकन उपग्रह
प्रक्षेपण करून 170 दशलक्ष डॉलर परस चड मेळयल्यात अशें डॉ. सिंग हांणी मुखार सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सुदारणा सुरू केल्या उपरांत आनी भौशीक खाजगी सहभागाक हो क्षेत्र उक्तो केल्या उपरांत भारतात स्पेस स्टार्टअपांची संख्या नेटान वाडत आसा अशें तांणी सांगलां. सुमार 4 वर्सांच्या थोड्याच काळात स्पेस स्टार्टअपांचो आंकडो एकाच अंकावेल्यान 1180 वयर जाला अशें डॉ. सिंग हांणी सांगलां. खेळां आनी युवा वेव्हार मंत्री अनुराग सिंग ठाकूर हांणी खेलो इंडिया पॅरा खेळां सर्तीची तोखणाय केल्या. नवी दिल्लीत खेळाच्या समारोप सुवाळ्याक संबोधीत करतना मंत्री उलयताले. ह्यो सर्ती मनशाची आवड आनी भावनांचो उत्सव आसा. हे खेळ भारताच्या खेळा इतिहासांतलो एक इतिहासीक अध्याय थारता अशें मंत्री ठाकूर हांणी सांगलें. पदकांचे संख्येत 105 भांगरा पदकां मेळोवन पयले स्थान मेळयिल्ल्यान हरियाणाक आनी पदकांच्या संख्येत दुसरे आनी तिसरे स्थान मेळोवपा खातीर उत्तर प्रदेश आनी तमिळनाडूक मंत्री ठाकूर हांणी परबीं भेटयल्या. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनला वेल्यान आयकतात. 3 steps to stay protected and stay safe from COVID-19. Wear face mask, 2 गज की दूरी to maintain social distancing, maintain hand and face hygiene. आता मुखावेल्यो खबरो. विदेश वेव्हार मंत्री एस जयशंकर हांणी संयुक्त राष्ट्र संघटनेत सुधारणा करपाची गरज आसा हाचेर भर दिला. बेंगळुरूंतल्या रोटरी इन्स्टिट्यूटाच्या कार्यावळीक संबोधीत करतना मंत्री जयशंकर उलयताले. सुधारणा जावंक नाशिल्ल्यान संयुक्त राष्ट्र संघटनेचो परिणाम उणो जायत आसा अशें तांणी म्हळां. भारत संवसारीक मळार सुदारणांचो प्रश्न सेगीत मांडटा अशेंय तांणी सांगलें. भारत चीन संबंदांचेर उलयतना मंत्री जयशंकर हांणी सांगलां की दोनूय देशांमदले द्विपक्षीय संबंद कठीण जाल्यात आनी हाचें कारण चीनान शिमेचेर जाल्ले कबलातींचें पालन करूंक ना. 2047 मेरेन भारताच्या विकसीत देश जावपी आकांक्षे विशीं डॉ. जयशंकर हांणी सांगलां की देश सुदारणा करपाच्या मार्गाचेर आसा आनी ही मोख साध्य करपा सारकी आसा. राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान हांणी आपूण रावता त्या कालिकट विद्यापीठाच्या गेस्ट हावसा भायर बदनामी करपी पोस्टर आनी काळे बॅनर लावपाची गंभीरतायेन दखल घेतल्या अशें केरळ राजभवनान सांगलां. मुख्यमंत्र्यांच्या निर्देशा बगर हे घडूंक शकना अशें राज्यपालांक दिसता अशें राजभवनान एका निवेदनात म्हळां. मुखेलमंत्र्यांची अशी कृती राज्यांतली घटनात्मक यंत्रणा मोडपाक कारण थारतली अशें राज्यपालांनी मुखार सांगलां. तमिळनाडूत दक्षिण जिल्ह्याचेर चडशा सुवातींनी आनी उत्तर दर्यादेगेवेल्या हेर जिल्ह्यांनी जायत्या सुवातांचेर व्हडा प्रमाणांत पावस पडपाचो अदमास प्रादेशीक हवामान खात्यान उक्तायला. तिरुनेलवेली, तुतीकोरीन, रामनाथपुरम आनी कन्याकुमारी जिल्ह्यांतल्या जायत्या सुवातींनी 50 वर्सां उपरांत 20 सेंटीमीटर परस चड पावस पडल्याची नोंद जाल्या. ह्या वाठारांतल्यो शिक्षणीक संस्था बंद दवरल्यात. पयलेच खेपे जाल्ल्यो खेलो इंडिया पॅरा गेम्स काल नवी दिल्लीत सोंपल्यो. हरियाणान 40 भांगरा, 39 रुप्या आनी 26 कांश्या पदकां सयत 105 पदकां मेळोवन खिताब जिखलो. 10 डिसेंबराक सुरू जाल्ल्या ह्या सर्तीत देशभरांतल्या सुमार 1450 पॅरा खेळगड्यांनी वांटो घेतिल्लो. उत्तर प्रदेशान 25 भांगरा, 23 रुप्या आनी 14 कांश्या पदकां सयत 62 पदकां मेळोवन दुसरी सुवात मेळयल्या, जाल्यार तमिळनाडून 20 भांगरा, 8 रुप्या आनी 14 कांश्या पदकां घेवन तिसरो क्रमांक मेळयला. ह्या खेळांत 32 राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या खेळगड्यांनी वांटो घेतिल्लो. काल रातीं जोहान्सबर्गात जाल्ल्या दादल्यांच्या 3 मॅचींच्या मालिकेंतल्या पयल्या एकदिसाच्या क्रिकेट खेळांत भारतान दक्षिण आफ्रिकेक 8 विकेटींनी हारयलो. भारतान फकत 2 विकेटी वगडावन 16.4 ओव्हरींनी 117 धांवड्यांचें लक्ष्य साध्य केलें. साई सुदर्शन 55 धांवड्यो आनी श्रेयस अय्यर 52 धांवड्यो करून भारता खातीर सगळ्यांत चड गूण मेळयले. ताचे आदीं पयली फलंदाजी करपाचो निर्णय घेवन यजमान पंगडान 27.3 ओव्हरींनी 116 धांवड्यो काडल्यो. अर्शदीप सिंगान 5 विकेटी घेतल्यो. वन डे क्रिकेटांत दक्षिण आफ्रिके आड 5 विकेटी घेवपी अर्शदीप हो पयलो भारतीय खेळगडो थारला. के.एल. राहुल ह्या खेळांत रोहित शर्माच्या गैरहजेरेंत पंगडाचें फुडारपण करता. 3 मॅचींच्या खेळामाळेंतली दुसरी मॅच फाल्यां सेंट जॉर्ज पार्क, कॅनबेरा हांगा जातली.
आतां खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज वाराणसीत सुमार 20,000 कोटी रुपयांचे 37 उदरगत प्रकल्प चालीक लायतले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज अस्तंत बंगालात IIT खडगपूरच्या 69व्या दिक्षांत सुवाळ्यात वांटेकार जातल्यो. चालू वित्तीय वर्सात फाटल्या 9 म्हयन्यांत भारताच्या अंतरीक्ष स्टार्टअपात 1,000 कोटी रुपया परस चड खासगी गुंतवणूक जाल्या. तमिळनाडूत जायत्या सुवातांचेर व्हड प्रमाणात पावस. आनी खेळांत पयल्या खेलो इंडिया पॅरा सर्तीचो काल नवी दिल्लीत समारोप. हरियाणा 105 पदकांसयर पयल्या सुवातेर. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.